पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. मातेवा प्रमाणे शुभ वार्तान 22:7 ओळ 26-25 मॅथ्यू चॅप्टर 7:24-25 मगाचनो दीस आयचो जावं दी जणिकल्यांचो आशिर्वाद आसो बेसांव आसो आनी कृपे आसो. देव तुमकां जणिकल्यांक राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी. तुम्ही हातात घेतल्या हर एक कामाचे सर्गीच्या बापाचो आशीर्वाद आज देऊन येऊ दी. आज तो सुदैव आमच्या मुखल्यान वेतलो मात्र नाही प्रत्येक तना सगळ्या वायटांतावन तो देव आमकां निवारतलो. आज तूं आनी हांव भायर वेता आसतना भितर येता आसतना देव आमच्या पक्षाक रावन आमकां सांबाळून व्हरतलो. बघाचे न्हू आज देवाच्या उतराचेर पातयेवन हो दीस आमी आराम करया. उतार अशें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7:24-25 देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपले घर खडपार बांदल्या एका बुदवंत मनशा बरी. परत म्हणटा देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपले घर खडपार बांदल्या एका बुदवंत मनशा बरी. पावस वतलो आवळ सडले जड वारे वाडले आनी त्या घराक मारले तरी ते कोसलोन पडोंक ना कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली. म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाच्या उतराचेर पातयेवन त्या उतराचो अनुभव कर. त्या उतरा प्रमाणे आमी दिसान दीस जियेता जाल्यार आमचे घर सगळो दिसान आमी कितें करता हे खडपार बांदल्या घरा बरी म्हणटा. खडपार बांदल्या घरा बरी तर तितले बळिश्ट देवाचे उतार जावन आसा. म्हळ्यार देवाचे उतार आमकां शिकयता. देवाचे उतार आमकां चलोवंक वाट दाखयता. देवाचे उतार आमकां नवें करता. त्या खातीर म्हणटा न्ही की प्रत्येक तरां गणनाच्या पुस्तकांत 20:3 वळ 19 अशें म्हणटा की नंबर्स चॅप्टर 23:19 अशें म्हणटा की पूण फोट मारूंक देव कांय मनीस न्ही. मन बदलूंक तो मनुष्य सायबसो न्ही. जे कितें तो सांगता ते तो करता. जे कितें तो भासयता ते तो पाळटा. म्हज्या मोगाच्यान परत उतार अशें म्हणटा पळया फोट मारूंक देव कांय मनीस न्ही. आमी मनशां जावं फरक घडये आमी फोट मारता. देव फोट मारूंक मनीस न्हयसो न्ही. परतून म्हणटा की आमकां मन बदलून तो मनशां सायबसो न्ही. जे कितें करता म्हण थारयला तो करतलोच. जावं फुरो म्हज्या थोड्या फावटी आमी शिकच्या खातीर आमकां लेट जातले. हे न्हय की आमचें कोणेंय जिवीत पाड केला म्हण न्ही. आमकां कोणेंय वायट केला म्हण न्ही. कोणें आडपांय दिला म्हण न्ही. देवाची मांडावळ मात्र न्ही. ते इतली मांडावळ तुजें जिवीत येता पर्यंत जायते शिकोवंक आमकां मेळटा. काल सांगलें हे 3 दिसाचे शिकोवणेक एकामेका लिंक आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी शिकोवंक जाय. आज देव आमकां शिकयता. पवित्र आत्मा शिकोवणदार पवित्र आत्मा आमकां शिकयता. आज परतून म्हणटा उतार देखून सर्वेस्प दळबसो
देव अशें म्हणटा जेरमाया प्रवादी पुस्तकांत 5:14 अशें म्हणटा की प्रत्येक तरान आज म्हणटा की हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत एक उजो जायशें करतलो. म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत उजो जायशें करतलो. कित्याक म्हजी उतरां एक उज्या सारकी जावन आसा ती. त्या खातीर उतार परतून म्हणटा जुवा प्रमाणे शुभवार्ता 20:15 आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 15:7 अशें म्हणटा तुमी म्हजे ते रावश्यात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागशात तें तुमकां मेळटलें. तुमी अनुभव करून घेतला, हांवें आनी तुमी अनुभव करून घेतला. देवाच्या उतराचेर बळवंत रावल्या म्हणल्यार भोगसूला आमी कोणाकी भोगसणें दिलां, पवित्रपणान जियेला, देव बिरांतीन चल्ल्या आमी. म्हज्या देवाचें उतर आमचे भितर काम करून आमचें मन परिवर्तन जावन त्यामुळे कितें मागलां देवान आमकां दिवना की. म्हज्या मोगाचें देवान एक बसयल्लें आसा जॉन चॅप्टर 14:14 जुवा प्रमाणे शुभवार्ता 20:14 म्हणटा की म्हजेर म्हणजे कितेंय तुमी मागा तें तुमकां मेळटलें, तें तुमकां मेळटलें. कित्याक म्हणल्यार उतार अशें म्हणून नंबर्स चॅप्टर 23 फोट मारूंक देव काय मनीस नाही, मनुष्य सायमाचो नाही, मन बदलूंक तो देव विश्वासी देव जावन आसा. धर्मच्या मोगाचेर सकाळीच्या वेळार देवाक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी वाकवया, ताका आमी दिनवासया. कित्याक कितलाय पोवटी हर एकडें आमी मन बदलिलां, आमी सुकल्या, आमी निस्वारल्या, आमी परतून त्या वाट्यान चल्ल्या. देवान ताची अगणीत काकूत आमचेर वतयला. मात्र न्ही ताच्या दैवीक शक्तीन ताणें आमकां भरला, ताच्या कृपेन ताणें आमकां भरला, ताच्या मोगान ताणें आमकां आरोन धरला. आमच्या दोळ्यांतले दुकां ताणें पुसून काडलात, आमची कश्ट ताणें पयस केला, ताच्या मोगान ताणें आमकां भरला. नांव आमचें ताच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयला. पुता रडा नाका म्हणून परतून आमकां ताणें वेंगेन घेतला. ताका अर्घा दिया, ताका अर्घा दिया, ताका अर्घा दिया, ताका अर्घा दिया. बाप्पा तुका आज आमी अर्घा दिता. बाप्पा विश्वासी मोग तुजो हे सकाळीच्या वेळार त्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. बाप्पा दी, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका भर, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका भर, तुज्या कृपेन म्हाका भर, तुज्या आगाणी शक्तीन म्हाका भर. बाप्पा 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 ती काकूत तुजी हे सकाळीच्या वेळार अनुभव करूं म्हाका आदार दी. बाप्पा बोळ दी. बाप्पा सकत दी. बाप्पा आमेन. म्हज्या मोगाचेर उतार घेवया आयच्या दिसा अशें म्हणटा की बो अपुरबायेचे उतार जुवा प्रमाणे शुभवार्ता 20:15-1 पर्यंत तुमी जायत्या पटी आयकला, जायत्या पटी आयकला. परत ते उतार अनेक पटी आमी आयकुया. म्हज्या मोगाचेर जो कोण देवा थंय रावता किर्तनांत 20:1 एक वाचया आमी. साम चॅप्टर 1:1 एक वाचया. कित्याक जो कोण परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता. साम 91:1 वाचया आमी. साम चॅप्टर 1:1 एक आमकां अशें उतार आमकां म्हणटा की जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना, ताची उतरां आयकनासतना रावता. मात्र न्ही तांच्या सांगाता बसनासतना हे भाग्यवानपणाचे पवित्रपणाचे देव बिरांत जिवीत तो जियेता. पातक्यांची वाट धरिना, पातक्याची वाट धरिना आणि अधर्म्य संगता बसना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्राच्या धर्मशास्त्रांत देवाच्या उतरांत तो संतोषता, देवाच्या उतरांत तो बळवंत जाता, देवाच्या उतराचो तो मोग करता, त्या उतराद्वारे तो परिवर्तन जाता. आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा, आणि धर्मशास्त्र देवाचे उतर दिसान रात तो नियाळटा. तो भागी त्या उतरा पण जिवंक ट्राय करता, त्या उतरा ते बळवंत जाता, वायटा पाठ करता, देवाचे उतार तो नियाळटा, आठयता, त्या उतरा वयर तो चलता जाला तो मनीस भागी. भागी म्हज्या मोगाचेर आमी दिसान दीस प्रयत्न करूंक जाय. तुज्या उतराचेर म्हाका चलोवंक म्हाका कृपा लाभय सुम्या. ते उतार म्हज्या काळजा भितर रोमोवंक म्हाका कृपा लाभय सुम्या. ते उतार म्हज्या मोतीन घेवंक म्हाका आदार दी सुम्या. ते उतराद्वारे म्हाका सय बदलून म्हाका सकत लाभय सुम्या. म्हज्यान जायना, तुजी कृपा आज म्हाका लाभोवंक जाय.
तुझी कृपा म्हाका लाभोंक जाय, तुझी कृपा म्हाका लाभोंक जाय. म्हज्या मोगाचेनो हांव तुमच्या मुखार एक टेस्टिमनी दवरता. दोग जाण इश्टान एक बिझनेस केलो आनी ह्या इश्टाक कांयच बिझनेस येनासलो, कित्याक तो कश्टाला म्हणून ह्या इश्टान ह्या व्यक्तीक हात दिलो. म्हळ्यार ती कॉलेजीन सांगता आसतली, सुमार 11 वर्सां 12 वर्सां ती सेपरेट. हो पारगांवांत आसलो, इंडियांत आसलो, आनी पारगांवांतून येवंक आनी इंडियांत आसलो इश्ट डुप्लिकेट सांपडलो. पयले बऱ्या स्टेजीर आसलो. हे 15 वर्सां उपरांत ही सांगता मेळटा आसतना पयल्याची इश्टागत सगळी उलयली ती, आनी इंडियांतलो इश्ट म्हणा लागलो की पण हांव फुल्ल सॉल्व जाला, म्हजे तकली आसा वय, म्हज्या हातान कांय ना. ताका तो भायर तावन आयलो इश्ट म्हणा तूं कांय भियेनाका, म्हजे कडेन पयशे आसा, हांवें बायलांक बरें सोडलां, म्हज्या बायलेनी सोडलां, आमचे कडेन कितें बरें पयशे आसा. एक काम करया, कितें तरी करया. सडनली तो इश्ट म्हणा लागलो अशें अशें आमी करया. दोनी इन्वेस्टमेंट केलें, बिझनेस सुरू जालो. बिझनेस चलोवन बऱ्या हंताऱ्यान पावलो. बऱ्या हंताऱ्यान पावता आसतना हो इश्ट परतून पारगांवांत आसलो आनी तांचे एक बॉन्ड आसते. कित्याक म्हणल्यार आमी दोगी जाणां 40-60 करया. 60 तुका, 40 म्हाका, कित्याक हांव पारगांवांत सोडटा. 60 तो म्हजो इश्ट. म्हज्या मोगाचेर 3 वर्सांनी 40 ना, 30 ना, 20 ना, 10 ना, घाल्ले सगळे पयशे बुडोवन सोडले, कांयच ना. म्हज्या मोगाचेर हो हाचे बायल भुरगीं एका रितीरेक रेसिडेन्स रिटेरीक येवन म्हाका मेळ्ळ्या वेळार दोळ्यांतली दुकागळ म्हणा लागली 1,30,00,000 रुपीज सगळे आमचे पयशे गेले. विस्वास हांवें इतलेंच म्हणलें, बाबा तुवें विस्वासान दिलाय, मात्र ते अन्याय जायचे म्हण तुवें दिवं नाय, ताका वयर काडूंक तुवें आदार दिले. भिया नाका, जे कितें जाला तें सोडूंक ट्राय कर. ताकाच तो व्यक्ती म्हणाल कशें ब्रदर, ताणें बरें घर बांदलां, सकयल 2 बेडरुमां, वयर बेडरुमां आनी एक इल्लो जागो गाणतला. म्हज्या कडेन एकच सकयल 2 BHKचें घर मात्र आसा ते फ्लॅटांत, आनी म्हजे कडेन कांयच ना. ताणें व्हडलो बंगलो बांदला, ते म्हज्या पयशां बद्दल कशें हांवें विसरोवचें. बाबा एक उडास दवर, तुज्या जिविताक कळंक नातलो, तुज्या जिविताक घात नातलो. तुवें तुज्या इश्टां वयर काडचें म्हण चिंतलाय आनी तुवें ताका केलाय आदार. जावं फर कितें इल्लें सोडून जालें ते ताणें मोतीन दवन तुजो फायदो उखलना जाल्यार देव तुका 100% सोडून घालचोच ना, बिलकुल ना. की तांच्या मदीं इल्लेशे झगडे जाले. तुवें ताका हात दिलोय, तुवें वयर उखलून चिंतलाय, इथे उलोवणें जालें, ते उलयलें ते मोतीन लागून ताणें तुजें फारीपण घेतलें, रिवायज घेतला जाल्यार कांय भिया नाका. कित्याक तुवें बऱ्याक तें जिवीत बऱ्याक करूंक तुवें ट्राय केलें. कोण ना ब्रदर, म्हाका विसरूंक कश्ट मारता. बरी एक रितीर केली ताणें. समाधान पारगांवांत परतून तो कामांत गेलो. म्हज्या मोगाचेर ताका आसची 14 जाणां भुरगीं, तांतूं 2 जाणां भुरगीं आफ्टर द रिट्रीट म्हज्या मोगाचेर ते आसले दुबय. म्हज्या मोगाचेर एकल्याक अमेरिका बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें आनी एकल्याक कॅनडा बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें. आनी ह्या भावाचें जिवीत हें संतोशाचें समाधानाचें जालें. आनी ताणें सांगली टेस्टिमनी अशी आसली की ह्या 4 दिसाच्या रितीरेन देवाच्या मोगा लागीं हांव बळवोन जावन रावलो. देवाच्या उतरां थंय हांव बळवोन जावन रावलो. देवाच्या उतराचेर फातेणी दवरली हांवें. मात्र न्ही, हांवें म्हज्या जिवितांत एक चॅलेंज केलें. देवसराच्या कुतांतराच्या विरुद्ध उबें रावतालो. आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17 तुज्या विरुद्ध उपराटले खंयचीय सकत तुज्या जिवितांत काम करूंक शकची ना, बिलकुल काम करूंक शकची ना. ब्रदर, दीस म्हजे 5 जाले. खंयच्या कंपनींत हांव काम करन आसलो आनी म्हाका रिटायरमेंटाचे पयशे मेळोवंक आसले. हांवें चिंते इल्लेशे मेळटा म्हणून थंय म्हाका ह्यूज फंड मेळ्ळो. सुमार पयशे चिंतिनातले पयशे मेळ्ळे. म्हजे दोगांय जाणां भुरग्यांक बरी कामां मेळ्ळी. ऑलमोस्ट हांव सुमार 90% हांवें दिल्ले पयशे
दुसऱ्या सुवातेर म्हाका येवंक फावत जालें. तिसरें तो म्हणालो लोगी, ब्रदर म्हज्या जिवितांत अशें चॅलेंज आयलें की हर एक दीस उण्यान उणें 2.5 घंटे हांव सोम्या सांगाता बसता, 2.5 घंटे हांव सोम्या सांगाता आसा, 2.5 घंटे हांव मागण्याच्या स्पिरिटांत आसा. कोणें म्हजे कंपनी पयशे आज भितर घातले, ताका घर आसा वय, ताका बायल भुरगीं आसा वय. ब्रदर समाधान नासतना पियोन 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 बेब्दो जावन आसा. त्या खातीर इश्टान तुका घात केला म्हण करगा नाका. तुज्या भावान तुज्या भयणीन आनी कोणी तुका सकयल घाला म्हण करगा नाका. कित्याक आज उतार म्हणटा अपर बायन पळया जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 22:15 वोळ 1. हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली, म्हजे थंय आसून फोळ दिना तो हर एक फांटो तो कातोन घालता आनी फोळ दिता तो हर एक फांटो चड फोळ ताणें दिवच्या खातीर सवर्ण भेंडटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयल्ल्या त्या उतरां मारिफात येदोळस भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. वळ 4. तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावता. तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा. जण एकल्यांक आज उतार म्हणटा की आमी सोम्या ते एकवटून रावया. आमी सोम्या ते एकवटून रावल्या वेळा वळच्या उदकात लायलेल्या एक रुखाच्या बरी आमचे जिवीत जाता. त्या रुखाची पाळां उदका लागीं आसात. कितले वोत येवं दी तो रूख भावाना, कितले वोत येवं दी त्या रुखाची पानां पाचवीत असतात. आज तुझे आनी म्हजें जिवीत पाचवी आसची जाल्यार आमच्या जिविताची पाळां म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या कालवारच्या कुर्साचेर होंदवान आसूंक जाय, ह्या कालवारच्या कुर्साचेर लागीं रावूंक जाय. जिवितांत हे चिंतचे नाका आमी. आमकां कोणी सकयल घालिनात म्हण चिंतचे नाका. आमचें नांव कोणी पाड करिनात म्हण चिंतचे नाका. आमकां कोणी नाका जाल्ले म्हणिनात म्हण चिंतचे नाका म्हणटा. हे सगळें आसा संवसारांत. ह्या विशयांत आमी चड खंत करची न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमकां वयर कळसो एकलो आसा तो जेजू. तुका उदरगती पावयतलो एकलो आसा तो जेजू. तुज्या हाताक धरतलो तो एकलो आसा तुजो जेजू. तुज्या सांगातपण तुका दितलो एकलो आसा तो तुजो जेजू. तर हांवें तुवें कित्याक भियोंक जाय. त्या खातीर उतार आमकां म्हणटा तुमी म्हजे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. जसो एक फांटो वालीत थंय एक जावन रावल्ल्या खेरीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्ल्या खेरीत तुमी फळ दिवंक शकनात. म्हज्या मग कितली तालेंत आसूं दी, कितले आमकां शिकप आसूं दी, कितले पयशे आसूं दी, कितले ग्रेस्क आसूं दी, 4 गाडयो आसूं दी, आमचे जिवीत सोम्या थंय एक जावन नातल्या खेरीत आमच्यान कांयच करूंक जायना. कांयच करूंक जायना. आसूंक पुरो, सगळें आसूंक पुरो जाल्यार देव म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जायचेच. पवित्रपण भाग्यवानपण म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जायचेच. त्या खातीर उतार अशें म्हणटा वय हांव दाखवाल तुमी फाटीं जो कोण म्हजे थंय रावता आनी ताचे थंय हांव रावता तो येतेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना. सोम्याच्या भायर आमच्यान कांयच करूंक जायना. सोम्याच्या भायर आमच्यान कांयच करूंक जायना. सोम्याच्या भायर आमच्यान कांयच करूंक जायना. तूं केदाळा उठताय केदाळा बसताय ते सोमी पळोवन आसा. साम 139 वर्स 1 2 3 4. आमच्या मदीं कितें चिन्ह आसा तें सोम्याक कळीत आसा. आमचें जिवीत कशें चलोवन वयचें सोम्याक कळीत आसा. हांव चलयतां जायना. त्या खातीर होंदवून रावया सोम्या थंय, होंदवून रावया सोम्या थंय म्हज्या मोगाच्या न्हू. त्या खातीर उतार अशें म्हणटा न्ही की आमकां जण एकल्याक नंबर्स चॅप्टर 23 वर्स 19 प्रत्येक अशें म्हणटा फोट मारूं देव कांय मनीस न्हय, ह्या मनशा सायमाचो तो न्ही मन बदलूंक. त्या खातीर म्हणटा की भोव आपूर बायन म्हज्या मोगाच्या न्हू आज तुमी म्हजे थंय बळवंत जावं रावोंक जाय. परतून म्हणटा की प्रत्येक जाण आनी जाचे थंय हांव रावता तो येतेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हज्या विणे तुमी कांयच करूंक शकना. तो येतेश्ट फळ दिता. येतेश्ट फळ तुजें कुटुंब दिताली, येतेश्ट फळ तुजी भुरगीं दिताली. केदाळा तूं सोम्या थंय एक जावन रावल्या वेळा, तूं सोम्या थंय बळवंत जावन रावल्या वेळा, तूं सोम्या थंय होंदवून रावल्या वेळा, सोम्या थंय पातयेणी दवरून रावल्या वेळा येतेश्ट फळ तूं दिवंक शकताय. म्हज्या मोगाच्या येतेश्ट फळ आत्मिकान आज दिवचें जाल्यार हांवें
आनी तुवें सुम्या तें हंदुवन रावूंक जाय. हे टेस्ट फळ आज हांवें आनी तुवें दिवचें जालां सुम्या तें एक रावूंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू आज म्हणया आमी ह्याच गायनाद्वरी तुजेर हांव पातये येता जेजू मोगाळा. कित्याक आज थावन हे टेस्ट फळ दिवन आसल्यार आमी सुम्या तें हंदुवन जेवया, सुम्या तें बळवोन जावन रावया. तो आमकां आज हे टेस्ट फळ दिवं आज आमकां वेंगोन घेतलो, मात्र न्ही वायटांतावन आमकां मेकळे करतलो. वय म्हज्या मोगाच्या एकडे आमचे दोळे धांपया. आज हांवें मागता आसतना एकडे आमी उडास करया, उडास करया. कोणा द्वारे आमी दुखेस्त आसात, कोणा द्वारे आमी कश्टान आसा, दुसरे कोणाच्याय दोळ्यांतले दुकां आमी गळोवची नाका, कोणा अन्याय करचे नाका, कोणा वायट करचे नाका, कोणाक शीण उसारचे नाका. आयले सगळे स्विकार कर. देवाच्या मोगा ते बळवून जावचे खातीर एवढो मागया. मोगाळा बापा आज आमी मागता बापा, ह्या लायनीर आसा जण एकल्या खातीर मागता. ह्या सकाळीच्या वेळा तुजी दैवी सकत तुज्या भुरग्यांचेर वतय बापा. बापा तुजी महान खाकूत तुज्या भुरग्यां थंय देवय बापा. बापा आज कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणीर आसा, लास्ट स्टेजर आसा. आज आमकां कोणें घात केला, अन्याय केला, आमकां फसयला, दुखयला, हे सगळ्यांची जिवीत तुज्या हातांत समर्पित करता बापा. बापा तुजी दैवी सगळं तुज्या भुरग्यांचेर वतय बापा. आज कोणाची ओपन हार्ट सर्जरी आसा, कोणाक किमोथेरपी आसा, कोणा डायलिसीस आसा, कोणाकी विंगड तिचे खंयची समस्या सांकळेक सांपडला. आज कोणें दिल्ले पयशे दिता प्रॉमिस केला, जायते प्रॉमिस केला ताणें दिवंक ना, आज परतून प्रॉमिस केला. हे सुम्या ह्या बुधवाराचो दीस जावं दी, एक आशिर्वाद असो, हे बेसांव असो, हे कृपेचो जावं दी. सगळ्या वायटांतावन आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभय. तुजी महान सकत तुज्या भुरग्यांची देवय म्हणून तुजेले परतून आनी परतून मागता. आमेन. सगळे म्हज्या गायनान भाग्य म्हणया वळा सुम्याचे तुजेर आज हांव पातये येता, तुजेर आज हांव पातये येता सुम्या. तुजेर हांव पातये येता जेजू दयाळा. कश्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातये येता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातये येता म्हणया वेळा. तुजेर हांव पातये येता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातये येता, जेजू तुजेर पातये येता, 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 तुजेर पातये येता सुम्या. मोडा म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातये येता जेजू मोगाळा. हालेलुया लामा शंदरा मारिया लाला किरिया लामा शिकिहा लामा शंदरा मारिया किरिया लामा शंदरा मारिया लाला क्रांतला. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सुम्या आयचो दीस आमकां राखून वर सांबाळलो. तुज्या कृपेन आज आमकां भर, वायटांतावन आमकां निवार, सगळ्या सांकळेतावन आमकां सोडय. तुज्या कृपेन भर, आशिर्वादाने बेसवाने भर, तुज्या दैवी शक्तीन आज आमकां भर. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर, तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. बघाचनो आज दनपराच्या लायव्हार प्रत्येक तरा विशेष मांडावळ जावन आसा. सगळ्या संवसारांतल्या तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर मागचो दीस जावन आसा. जायत्या तरणाट्याच्या नांवां सुवात रायला, हर एकल्याच्या नांवां येवकारिस्तांतल्या जेजूच्या समर्पित कर. कंटिन्यू आज आमी मागतले. समयची अगणीत सकत तुमची जिवितां वाडोवन येवंदी.
तसो सर्वेस्पर देव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां जण एकल्या आशिर्वाद आनी बेसवणी करपी आनी बरो दी सगळे तुमी हाताखाली कामां पोंता पोवं दी पवित्रपणान जिवीत जिवं तसो पवित्र आत्मा आदार दिवं दी बळ दिवं दी वायट तत्वां सुटका आनी सोडवण प्राप्त करूं दी सर्गीच्या सत्यान भरूं दी म्हणून आमी मागया आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांगा आसते 4 टेस्टमनी आमी आयकवया. फाल्यांचो दीस ब्रेस्तार जावन आसा सांजे 7 तावन 9:15 वरां विशेष आराधना आसा. ह्या व्हडा संख्यान दैवी सक्तेन बरचेर मागया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या मागण्या सकाळीच्या भाग घेतला ह्या मागणी एका इश्टाक तुमच्या धाडया. ती सुम्या बळवंत सावरावं दी आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक सुमार वर्सां पयलें ॲक्सिडेंट जाल्लें आनी ताच्या पांयांक मार जाल्लो. त्यानंतर ताच्या पांयांच्या शिरे फुटोवन रगत उसळटालें. ते रगत उसळटा आसतना आमी हाताचे बोट दामून गी बँडेज घालून गी ते रगत रावतलें. तें थंयच समज जातलें. तरी पूण ताच्या पांयांत रगत येवचें रावनातलें आनी 2 वर्सां पयलें करिस्माच्या म्हयन्यांत ताका परत ताच्या पांयांत तावन शिरो फुटोवन रगत येवंक सुरू जालें. न्हिदिल्ल्या वेळारय ताका रगत येवंक सुरू जालें. ह्या वेळी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांनी दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना म्हज्या घोवा खातीर गळगळ्यांनी धिंबेर पडोवन मागोन आशिल्लीं. आतां देवाच्या महिमेन 2 वर्सां जाल्यारी ताच्या पांयांत तावन शिरो फुटोवन रगत वसोना. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. नॅन्सी म्हणली बहीण आपल्या सुनेची साक्ष दिवंक मंगळूर तावन आशेता. ती म्हणटा म्हज्या सुनेक फाटल्या 6 म्हयन्यां तावन काम नातलें. कितलें काम सोदल्यारय ताका काम मेळनातलें आनी तें भायल्या गांवाक गेल्लें आनी ताका काम मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी हांव आनी म्हजो पूत सदांच उसार नासल्ल्या. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत आमी सदांच मागोन आशिल्ल्या आनी आतां सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूच्या उतरां मरिफात आनी जेजूच्या सक्तेन म्हज्या सुनेक एक बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनीन काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या सुनेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 11. वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव करेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमचे केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. प्रेज द लॉर्ड. फ्रांसीस फर्नांडीस म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका युरिनाक संबंद जाल्ल्या जाग्यार ऑपरेशन आशिल्लें आनी तें बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो आनी तें ऑपरेशन आतां बऱ्या रितीन जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हाका सुमार तेंपा तावन थंडी कोंकली शेळ आशिल्ली. कितले वखद केल्यारय गूण जायनातलें. त्या वेळार हांवें सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं कळनासतना 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत मागोवंक सुरू केलें आनी आतां सक्रामेंतांत आशिल्ल्या देवाच्या महिमेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 4. परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका कठीण थ्रोट पेन आशिल्लें आनी तें गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तशेंच म्हजी 2 नात्रांचे एग्जाम बरोवंक आशिल्ली. म्हजो व्हडलो नातू 10व्या क्लासीन शिकोन आशिल्लो. तशेंच म्हजो
दुसरो नातू 7व्या क्लासीन शिकून आशिल्लो. तांणी तांच्या एग्जामांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासली. तशेंच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजेलो लागीं हांव म्हज्या नात्रा खातीर मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हजो व्हडलो नातू 79% पास जाला. तशेंच म्हजो धाकटो नातू 7व्या क्लासींत 64% पास जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या नातरांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 77 verse 1. देवाक हांव उलो मारतां, हांव देवाक उलो मारतां आनी तो म्हाका आयकता.